जेन्ना भोमा म्हणजे आमचो ओल्ड गोवा टू भोमा हांव उलयतां फक्त म्हाज्या मतदारसंघाचेर. म्हाज्या मतदारसंघान आमी सगळ्यांनी फाटल्या दिसांनी जो जो पळय जागो वयतालो तांकां आमी आफोवन हाडलेले आसा. इवन PWDचे नॅशनल हायवेच्या मनशांक इंजिनियरांक आमी आफोवन हाडलेले आसा. त्याच बरोबर जे पळय लोक आसलेले जे कंपाऊंड वयता जे आनी थोडे कितें जागो वयता तांकां आमी आफोवन हाडले. तेंचे लिस्टूय म्हाजे कडेन आसा आनी तांकां आमी गव्हर्मेंट बऱ्या पद्दतीन म्हणजे तांकां आमी पे करता. कारण आयज गव्हर्मेंट कॉमर्शियल रेट तांकां दिता. पयलीं कशें जातालें एका टायमार आसलेले 4 रुपया 5 रुपयांनी 10 रुपयांनी तुजी जमीन गेल्या. आयज म्हाका दिसता 30,000 25,000 पर स्क्वेअर मिटरांनी आमचो गव्हर्मेंट डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी फारीक करता. नॅशनल हायवेचे जे गडकरी सराचे आमचे जे मनीस आसा ते आमी फाटल्या दिसांनी येवन तेंच्या फुड्यान तो आख्खो प्लॅन घातलो. व्हडलेशें आमकां कांयच डिफरन्स जायना. कारण हें जावपाचो खूब गरजेचो. तूं डेक्कना कडल्यान जेन्ना तूं ओल्ड गोवा येता म्हणजे हांगासर खंय आमचे SFX बिल्डिंगे कडेन जेन्ना पळय तूं पावता जवळ जवळ तुका 45 मिनिट्स एकदां लागता. सो भुरग्यांक कामाक म्हणजे स्कुलाक वचपाक प्रॉब्लेम, जॉबाक वचपाक प्रॉब्लेम, ट्रॅफिकेन मानसीक त्रास तो पण हॉस्पिटलान एम्बुलन्स सगळे त्रास जाता. सो हो पर्याय आमकां फक्त एकूच जाता आमचो फ्लायओव्हर. आनी तो जाता तितले बेगीन सुरू जातलो. ऑलरेडी काम तेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा. जे पळय कितें वयता जागे वयता ते सगळे आमी कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां आमी तेंचे कडेन चर्चा केल्ली आसा. कॉन्फिडन्सान घेवन सॅटिस्फाय आहा? हय 100%. फाटल्या दिसांनी हांवें आपयले आमचो रिचर्ड बाब तेजे बरोबर ते बाकीचे सगळे टीम आपयल्ली आनी तांकां आमी सगळ्यांनी सांगलेलें आसा. इवन आमचो बावतीश बाब आसा आमचो पंच आसा तेणी आपल्या मनशांक हाडलेले आमी आख्खो प्लॅन घालून दाखयलेलो आसा. आनी कितें आसा जाल्यार आमी डिस्कस करतले. जे पळय ताका कितें मेळोंक जाय ते सगळें मेळटलें.